Hello, Mark. Hi, Mark. Hello. Can you hear me? Mark, ऐकू येतंय? प्रेम, ऐकू येतं? ऐकू येतं? 1 to 4, 1 to 4. तरी ऐकू आहे ना मला? ओके, ओके, येतं. Mark, happy 21st birthday, Baba. Happy birthday. May God bless you and give you many more in your life. या आता तुगेल्या भुरगेपणासून टील टुडे यू हॅव नेवर आस्क्ड मी एनीथींग नॉन डिमांडींग चायल्ड लायक कितें आपणाक जाय म्हूण सांगलें ना आय डोंट इवन रिमेंबर तुमकां एक टॉय देखूं मागलोयस म्हूण तूं जेन्ना ल्हान आसलेलो हांव मातशें शिकयता तुका नंबर्सान सांगल्यार तूं धाकुऱ्यातीन बोट दाखयतालो आनी हांसतालो हांव म्हणटालो बाबा एम फॉर मार्क म्हळ्यार ना हांव कडेन धाकुऱ्यान दाखयतालो आनी हांसतालो म्हणलें तेदो देवा म्हणलें देवा तुवें एक म्हाका बरो भुरगो दिला चेडो दिला बट तोय जाल्यार धाकूर आनी मोन काय म्हूण बट नो मागीर तूं व्हड जाता उलोवपा लागलो आनी येस नाव यू आर 21 But there are certain tips I would like to give you, like always start and end the day with your prayers and not with the mobile. देवागे टायम देवा दिवपा जायो. Be always truthful. Start your career with telling the truth. फोट बीन मान चालू कोनाका आनी तुमकां जाणाय फोट मारल्यार रोखडे पयशे येताय प्रमोशन मेळटा बट इट इज ओन्ली फॉर अ व्हेरी शॉर्ट टायम बी अहेड ऑफ टायम टायमान पयलोच टायमाचो वालोच चोय नेवर कीप टुडेज वर्क टुमोरो वेरी इम्पॉर्टंट इन लायफ बाबा आयज जाता जाल्यार आयचें काम आयज काबार कर फाल्यां जाल्यार तें पायल अप जाता एंड फॉर मी टुमोरो नेवर कम्स एंड देन इट बिकम्स अ बर्डन गेले पास्ट इसरो नाका नेवर फॉरगेट युअर पास्ट एंड कोंकणी उलोवपा बीन लजना काय तुमी तूं धाकटो सो चलपा जायत जाणांनी तुका हेल्प केलां लायक युअर मामा बींग अ वेरी बिजी पर्सन विथ अ प्रोफेशन तुमकां टायम तेणें दिला आयज देखून हांव ना तरी पूण तुगे अरेंज करपा सगलें करपा तुगेल्या मामान तुका जायत हेल्प केला सेकेंड इज युअर हेवनली पापा तेणेन तुमकां कितें दिलें ना म्हण ना हांव आसतना हांव नासतना देखून तुमकां लायतालो तुमकां जाय तें दिलां तुजे बरें चड हेणालो तुमी आनी तोच तुमी घेवन भोंवतालो देवाको माग की तेका स्वर्गीचें सूख मेळ्ळ्या पूर म्हूण योन आनी थँक्स फॉर टेकींग द पेशन्स बाबा ओल्ड एज समजोवपा जाय पयलें ती बाबा बाप ते खंय गेले आमोर जाली काडूक जावपा जालो येना मामी गेले ते फुटबॉल खेळपा फुटसालाक आतां मोट्टी माक आनी फुटबॉल खेळपाक गेले म्हजे पुता एक मासा कुडको पूण आहा तेका सारको सान्नी इरामाची इर मुगेलो कितें फुटबॉल खेळटा म्हूण कोण जाणा ओके यो प्रेसली पापा प्रेसली नानी फ्रॉम द डे वन टील टुडे हे आयज देखून तुमकां हेल्प कोताय तुमी जाणा मामा बिजी आसताली शी यूज टू हॅव एक्स्ट्रा लेक्चर्स तेगे वर्कशॉप्स आसताले आनी आपोल जाल्यार केन्ना येताय तिणी आयज देखून तेंकां आपोल जाल्यार बरीं जाता आनी तुगेलो ब्रदर नोआ बरें कोन्न आहाय तुमी आयज देखून बरें कोन्न रावय बाबा पूण नोआची म्हाका तितू भिरांत दिसना बाबा बिकॉज तो पयलो खाता जेयता पिता आनी मागीर भूक लागोल म्हणटा यू नो युअर ब्रदर इज व्हेरी फॉन्ड ऑफ फूड यो वेरोनिका युअर सिस्टर येस सांगत तें म्हाका दादा आपणा हेल्प कोताय कॉलेजी ट्युशन जाली इवनींग हाडपा म्युजीक क्लासी व्हरपा संडे मिसा हो नाटाय म्हाका हेल्प कोताय म्हूण बट आय एम ऑल्सो नॉट वरी मच अबावट हर बिकॉज शी इज अ वेरी गूड कूक एज तेज तुमच्या रेसिपी चोयन कोता तुमकां इल्लेशें दिता आनी एकदम बरें जालें म्हूण आपणाकूय एप्रिशिएट कोता तिया जाय तुका पयलीं तिया आनी तिया तुमी कोण नांव दवरलो तेका डेंजर तिया म्हूण तें तेका एश तेश कोता येना तें तापयता तुमकां आनी व्हड जालें देखून तापयलें आनी चोयलाय तुमकां बट यू हॅव नेवर आन्सर्ड बॅक कित्याक देखी कामां सांगपाकूच जाय यो सुजी तिया येस वेरी मच कन्सर्न अबावट यू बाबा ल्हान आसतना तूं जायत पाट टिफीन इसरोन गेलो तुगेलो आनी युअर कजन्स हॅव शेअर्ड दियर टिफीन येस आनी आयज देखून तूं व्हड जाल्यार देखून म्हाका जायत पाट म्हणटा तें शानू तुमगे माक मातशें डिफरंट हांव एक तर बरें टेस्टी फूड मेळ्ळें न्हू जाल्यार तो भरपूर खाता एश न्हू तो खायना न्हू खाता तुका आनी नुआ कितें चलत म्हूण गोटी तिया गॉट अ ब्रेड तेका एश तेश न्हेसपा बी कोता येना तुमी जाणाय तेगेलें आनी जायत पाटी तुका
तूं व्हड जालो आसतना देखून कितें तेच घरा सांगत तें म्हाका शानू बरें करून न्हेसय रे तांकां. तो माग तुमगे मातशें बारीक म्हळ्यार तेका हे भाशेन न्हेसयल्यार तो हे भाशेन चोय बरो सोदतो आनी हें तें सांगता. सो तुगेली नेबर्स कितें जालें इमर्जंसी तुमगे रातीकळ कितें जालें वो तुम ल्हान आसतना जातालें तेन्ना आमकां फॅमिलीन पयलीं आमकां नेबर्स पावले आनी आज देखून पावताय. कितें तुगे लायफान कितें करपा तें कोणा जाल्यार देर इज वन पर्सन इन युअर लायफ यू डोंट हॅव टू वरी. तो सगलीं जाणा ही इज वन ऑफ द लिवींग एंजल and none other than your godfather, Father Morris. तूं जाणा Father Morris is available for 24 hours आनी केन्ना ना म्हणलो ना. Father Morris, congratulations. तूं आतां पादविकार जाल खंय पातीव जाल खंय तर देवान तुजे भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी देवान तुका जो हिचून काडला जें आपणाचें नांव वयर काडपा आनी आमी क्रिस्तांवपण चडोवपा तें तुगेलें भरपूर सक्सेसफूल जावं आनी ऑल द बेस्ट फ्रॉम मी. Happy birthday to my wife Priya and my sweet Veronica. A few days back on 29th of May, you have celebrated your birthday. Wish you all the very best in future and thank you, Lord. And thank you, Priya, for giving me such three beautiful kids in our lives. Yeah, and Baba, these are the birthday wishes from all my crew. Happy birthday, Thank you. So, yes, before I wind up with my few words, I like to thank all the people who have come and graced this occasion of my Mark's 21st birthday. Thank you all. And Mark, Baba, make sure that everybody is served and enjoy. And with this, I just finish with my few words. Have a good evening. God bless you all. Thank you. Happy birthday.